सरकारी कर्मचारी हे लोकांचे नोकर देखून तांणी लोकांकडेन दुर्लक्ष करूंक फावना. हाचे फुडें अशे तरेच्यो कागाळी आयल्यो जाल्यार तांची गय करचे नात अशी सक्त शिटकावणी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. मुख्यमंत्री जाले उपरांत डॉ सावंत हांणी आपणालो पयलो जनता दरबार सचिवालयांत घेतलो. त्या वेळार ते पत्रकारांकडेन उलयताले. आदले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार म्हयन्यांत एक फावट तरी लोकांक मेळटाले. तांचे दायज फुडें चलोवन दर बुधवारा आपूण लोकांक मेळटलो अशें मुख्यमंत्री सावंत हांणी सांगलें. सरकारी नोकर हे लोकांची सेवा करपा खातीर आसतात. ते खातीर आमकां लोक हो पयलीं आसूंक जाय आनी तेच खातीर जनतेक पयलें प्राधान्य दिवंक जाय आनी तांची कामां जाता तितले बेगीन हाताळूंक जाय अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. पूण हें मेन्शन करता कारण थोडे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स जे लोकांक निग्लेक्ट करता ह्यान फुडें लोकांक निग्लेक्ट करून उपकारना. तांच्यांनी लोकांक कन्सिडर करचें न्ही आनी अशा पद्दतीच्यो जर परत म्हाजे कडेन कंप्लेन आयल्यो जाल्यार कोणाचीच गय केली वयची ना. कारण शेवटी आमी जेन्ना सरकारी नोकर म्हणटा तेन्ना आमी लोकांची सेवा करपा खातीर थंय आसा. यू आर द गव्हर्मेंट सर्वंट. ती गव्हर्मेंट सर्वंट सगळ्यांनी ए टू झेड गव्हर्मेंट सर्वंट आमकां लोक हो पयली त्या खातीर प्रायोरिटी जी आसा ही पब्लिकाक दिवचीच पडटली. तांची आशिल्ली कामां जी आसा ती जाता तितके बेगीन हाताळची पडटली. हाज्या फुडें म्हणजे जर अशा कदाचीत एखादो दुसरो गव्हर्मेंट सर्वंटाची जर कंप्लेन आयली म्हजे कडेन जाल्यार हाज्या फुडें तेजी गय केली घेवची ना. की दीस इज द फर्स्ट टायम सो डॅट आय समवॉट म्हणजे एक्सक्यूज म्हणटा तसो तांकांय कळपाक जाय की लोकांच्यो पेंडींग केसीस अननेसेसरी हाज्या शिवाय ह्यान फुडें दवरपाक जायना. त्यो दवरच्यो न्ही तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव तांच्या पर्यंत सांगता. वॉट एवर द इन्स्ट्रक्शन्स जी हायरपाक दिवपाक जाय सेक्रेटरी लेवलाचेर ती इन्स्ट्रक्शन्स ऑलरेडी सगळ्यांक वयतली. तांच्या कडल्यान जे कन्सर्न्स ऑफिसर्स आहा तांच्या कडल्यान जी इन्स्ट्रक्शनूय वयतली. आमी लोकाभिमुख प्रशासन ह्या पद्दतीचे प्रशासन गोंय राज्यांत चलपाक जाय. ह्या जनता दरबारांत लागींच 120 ते 125 लोक तांची वेगवेगळी कामां आनी कागाळी घेवन मेळ्ळे. हाच्या आदी आपूण साखळेच्या घरा लोकांक मेळटालो थंय लेगीत शेकड्यांनी लोक आपणाली कामां घेवन येताले अशेंय मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत पयलेच फावटी म्हणजे पब्लिका खातीर जनता दरबार जो माजी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हे डायरेक्ट लोकांक मेळपाचो जो कार्यक्रम सदोदीत तांचो ऑलरेडी जो दर म्हयन्याक करताले ते फाटले 2 महिने कोड ऑफ कंडक्ट आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आशिल्ल्यो म्हाका लोकांक डायरेक्ट मेळपाक मेळनाशिल्ले. तरी सुद्दां मॅक्झिमम लोक हे डेली सकाळी म्हज्या घरा कडेन म्हाका मेळटा. हांव सकाळी ह्या निवासाचेरूच रावता. थंय वेगवेगळ्या भागांतल्यान पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत थंय लोक येता आनी ते डिसायड करून हांवें म्हटलें की एटलिस्ट म्हयन्यांतल्यान एकदां जनता दरबार घेवन जो डायरेक्ट पब्लिकाक मुख्यमंत्र्यांक मेळपाचो तांकां मेळोंक मेळचें. आज पयलेच फावटी ती विजीट दवरलेली. हांवें ऑलमोस्ट 11 सुरू केलो तो 2 वरां जालीं. जवळपास 120 ते 125 लोक सुमार पेडणेच्यान काणकोण पर्यंत वेगवेगळे विशय घेवन ते म्हजे कडेन मेळ्ळे. इन शॉर्ट डेलिगेशन्स येवन मेळ्ळी जेंच्या कोणाचे लाँग पेंडींग इश्यूज इन गव्हर्मेंट सर्वीस आसा ते लोक येवन मेळ्ळे. जेंका केन्ना तरी टर्मिनेट केल्ले आसा ते लोक येवन मेळ्ळे. जी आर एस सारखी सोसायटी आसा त्या जी आर एस सोसायटीचे लोक मेळ्ळे. इंडिविज्युअल प्रश्न घेवन कोणाच्या घराचो आसतलो, कोणाच्या टॉयलेटीचो आशिल्लो, कोणाच्या म्युन्सिपालिटीन आशिल्ल्या केसीचो आसतलो, कोणाच्या पंचायतीतल्या केसीचो आसतलो, कोणाच्या पुलीस स्टेशना वयल्या केसीचो आसतलो. ह्या पद्दतीन म्हाका थोडेशें प्रशासन ग्रामीण भागा पर्यंत कशें चलना हाजी आयडिया म्हाकाय येयली. थोडीशी स्ट्रीमलायन आनी एडमिनिस्ट्रेशन अजूनय टायट करपाक जाय. ज्यो कागाळी आयल्यो तातल्यो बऱ्योच पुलिसा संबंदात आशिल्ल्यो तशेंच नगरपालिका कर्मचाऱ्यांच्यो जाल्यार कांय जिल्लोधिकाऱ्याच्या कार्यालया विशीं आसल्यो. तांकां सगळ्यांक फावो ते निर्देश धाडल्यात अशें मुख्यमंत्री डॉ सावंत हांणी सांगलें. लोकांक प्रॉब्लेम्स हे पुलिसेकडेन आसतात. एकदां चडशे पुलीस वेवस्थीत हँडल करिना केसीस हे आसता. पंचायत लेवलाचेर आसता, म्युन्सिपालिटी लेवलाचेर आसता, मामलेदार कलेक्टर लेवलाचेर आसतात. खंय खंय थोडेशे बाकीचे PCP आनी ह्या लेवलाचेरूय म्हाका प्रॉब्लेम्स जे आसा ते दिसून आयले. ते स्ट्रीमलायन जावप अत्यंत गरजेचे आसा. सगळ्यांक डायरेक्शन्स आसा ते इश्यू करतले. लोकांचे इश्यूज पेंडींग करूंक जायना. खणीच्या संबंदांत अजून मेरेन प्रधानमंत्र्या लागीं आपणाली वैयक्तीक भेट जावंक ना. पूण थोड्याच दिसांनी आपूण तांची वैयक्तीक भेट घेतलो तेन्ना हो विशय तांचे लागीं उलयतलो अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. पर्सनली कम्युनिकेशन्स कांय तांचे कडेन जावंक ना. बट रोखडोच थोड्या दिसां भितर हांव तांकां पर्सनली मेळपाचो आसा. सो तांकां पर्सनल मेळ्या उपरांत आमचे इश्यूज सांगले वयतले. आतांच कशें आतां तूं 8 दिसां पयलीं विचारलो रोखडोच म्हाका परत विचारता. थोडोसो टायम जाय. ओके आतांच वयर मायन्स मिनिस्टर येते जाला. थोडेशे डिपार्टमेंट स्ट्रीमलायन झाले पण सगळे लायनअप जातले. अगेन इट इज अ मायनिंग डिपार्टमेंट. कारण मुळात कसे आसा
थंय आमकां जो पर्यंत ते डिपार्टमेंट जाग्यार पडना तो पर्यंत खंयचेच विशय सुटचे ना. डिपार्टमेंट जाग्यार घाला पर्यंत गरजेचे आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार देवेंद्र गांवकार, पणजी.